जॉइंट कोणा तरी मिळून येते जॉइंट जॉइंट असतो ऑल थ्री वो आम्ही कॉलिंग अटेंशन घातलेलो असा आणि उदकाची शॉर्टेज असा म्हणून घातलेलो असा आता आमकां रिप्लाय येयला त्या प्रमाणेन उदकाची शॉर्टेज ना आनी 24/7 वॉटर सप्लाय आख्खे गोंयभरांत मेळटा हेज्या पयलू जो आदलो मिनिस्टर आसलो निलेश काब्राल हेजे कडेनूय खुबसो वाद जाल्लो कारण तोय सांगतालो पण तेणेन सत्य कितें आसा तें सांगलेलें की उदक आमी सगळ्यांक प्रोवायड करूंक शकना आनी शॉर्टफॉल आसा म्हणून मात हांगा ते दाखयता हांगा शॉर्टफॉल 79 MLD आसा म्हणून दाखयता आनी BJP सरकाराचो जेन्ना 2022 इलेक्शन आसलें तेन्ना एक मॅनिफेस्टोन तुमी घातलेलें की 24/7 वॉटर सप्लाय आसतली आनी हर घर जल आसतलें आतां हें कशें ना हें प्रत्येक वेळा आमी सांगता आतांय सांगता हेच्या फुडेंय सांगतले कारण सरकार जावं CMAक बसून खरें सत्य परिस्थिती कितें आसा ती म्हाका दिसना तेका खबर आसा पूण तरी पूण तो लिपोवंक सोदता हांव मुद्दमून सांगपाक सोदतां की वॉटर शॉर्टेज हें प्रत्येक गांवांनी आसा प्रत्येक गांवांनी हांगा अशें एक सिटीन ना आनी खंय प्रत्येक गांवांनी वॉटर शॉर्टेज आसा आनी 24/7 म्हणटा तें उदक मेळत ना उदक चडान चड मेळटा 2 वरां कोणाक 3 वरां मेळटा चडान चड लास्ट टायम मिनिस्टरान सांगलेलें 4 वरां मेळटा म्हणून बट ती ना हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां आमी जेन्ना खुबशे गांवांनी गेले गांवांनी आमी पळयल्ले आसा तुमच्या काणकोण मतदारसंघांनी तुमकां खबर आसतलें गांवदोंगरी गांव जो आसा ते गांवदोंगरी जावं खोतिगांव गांव आजून पासून वॉटर कनेक्शन ना आनी खंयच्या हेजेर म्हणल्यार आयज तो रिप्लाय आयला खंयच्या हेजेर असो रिप्लाय दिता तितून सांगता की हर घर जल पावल्लें आसा आनी 24/7 सगळ्यांक मेवलां उदक अरे हांगा सगळे आमदार आसा सगळ्यांक आमदारांक खबर आसतलें जावं ते सावड्डे मतदारसंघांत गणेश बाब आसतलो तेंच्या मतदारसंघांत पासून आजून पर्यंत वॉटर कनेक्शन ना थोडे एरियेन जावं ते केपें एल्टन बाब आसा केपें मतदारसंघांत मोरपिल्ला आसा जावं सुकोल्टे आसा थंय आजून पर्यंत कनेक्शनूच ना उदकाचें आनी 24/7 म्हूण सांगता तुमी पळयता सांगे मतदारसंघांत सांगे मतदारसंघांत वाडे हांगा आसा थंय आजून पासून कनेक्शन ना आमी प्रत्यक्षांत हांव पावला थंय हांवें पळयलां की बाबा थंय आजून पर्यंत उदकाचें वॉटर कनेक्शन PWD वॉटर पायपलायन पावल्ली ना खंयच्या हितून सांगता 24 वरां आमी उदक दिता म्हणून उदक दिवपाचो पायपलायन पावंक ना तुमी पेडण्या वचा पेडण्या थोडी एरिया आसा थंय सेम इश्यू आसा उदक कितलेशें आतां म्हाज्या कलिगानूय सांगलेलें आसा की कितलेशे गांवांनी कितलेशे मतदारसंघांनी उदक येयना आमच्या पासून मतदारसंघांत जें उदक आसा त्या पद्दतीन येयना अर्दे वर येता 1 वर येता 2 वर येता हांगा 24 वरां म्हणटा तें उदक येत ना आनी हें जो रिप्लाय दिला हो खरेंच हर घर जल म्हणटा तें ना हर घर जल हें रॉंग रिप्लाय आसा आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान तरी एक्सेप्ट करपाक जाय आसलें आनी आमी कशें काम करतले आतां तुमच्या काणकोण मतदारसंघांत पासून तेंकां कशें आमी उदक दितलें आयज ते लोक रडटा आयज भुरग्यांक कामाक वचपाक मेळना शिकपाक वचपाक मेळना थंय भुरगे आसले ते भुरगे सांगता आमकां आमी त्या स्टँडर्डाक आसा मात सकाळीं फुडें आमकां उदकाक हें कळशी घेवन येवचें पडटा म्हणून तुमकां खबर आसतलें कळशी घेवन येता आनी मागीर घरा कडेन उदक पावयता आनी मागीर इस्कुलाक वयता ही परिस्थिती गोंयांत आसा आनी ही परिस्थिती आयज लिपोवपाक सोदता आयज सरकार ही परिस्थिती लिपोवपाक सोदता आनी ही आयज थंय पासून प्रायम मिनिस्टर सर स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक दी कॉलिंग अटेंशन स्पेसिफीक सांगचे तो जे सांगता पळय न्ही भुरगे वचून घरा कडेन उदीक भरता आनी स्पेसिफीक तेंच्यांनी घरा नंबरां सयत सांगची तुमच्या काणकोणांतली आसल्यार तीय सांगची हांव आतां चॅक करपाक लायता म्हज्या PWD रिपोर्ट स्पीकर सर उलोवंक मेळ्ळें म्हणून कितेंय उलोवचें न्ही स्पीकर सर उलोवंक मेळ्ळें म्हणून आमी कितें उलयलां सांगता गांवदोंगरी गांवांत स्पीकर सर मोरपिल्ला गांवांत अशी परिस्थिती आसा गांवडोंगरी गांवाची सुकोडणे गांवांत अशी परिस्थिती आसा वाडेम गांवांत अशी परिस्थिती आसा हांव जायना तुका व्हरता स्पीकर सर म्हाका व्हरपाची गरज ना मिनिस्टर आसा घर नंबर पुरवण हांव व्हरता स्पीकर सर हांव व्हरता हांव जबाबदार घेता सर हांव व्हरता PC प्रश्न सुटप म्हत्वाचो जशें सीएमान सांगला हांव जबाबदारी घेता तेंच्यानी तेंचो ऑफिसर दिवचो हांव येता हांव दाखयतो तुमकां म्हाका हाऊस नंबर बरोवन दी तुमकां व्हरोन दाखयता तुमकां सत्य हाऊस अरे बाबा वचपाचे स्पीकर हांव तुमकां फूल लिस्ट दिता हॉलाच्या घरांत नळ ना पळय न्ही लिस्ट दी कोण घरांतले उदीक हाडटा ते कळोनी म्हाकाय बी नंबर बरोवन दी नाव बरय तेंचो हाऊस नंबर बरय आनी तेंचो फोन नंबरूय बरय आनी दी म्हाका स्पीकर सर जशें सीएमान सांगला तशी हांव लिस्ट करून दी तेंकां हाऊस नंबर नाव तेंचो मोबायल नंबर आनी म्हाका एश्युरंस स्पीकर सर म्हाका एश्युरंस जाय ह्या फ्लोर ऑफ हाऊस एश्युरंस जाय की दुसरी तांच्या घरात जर खरेंच नळ आसात न्ही हांव तेका एश्युरंस दिता की 15 दिसांच्या भितर तेंकां नळ घालून दिता म्हणून स्पीकर सर
आता हे एश्योरंस घेऊन आम्ही वयता आम्ही एका जो हे आसा तो सांगता. आता दुसरे म्हणजे आता उदक जे आसा ते उदक आयज खंय ना खंय आमकां मेळना. आता वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट हेच्या पयलू असो वाद जाल्लो की वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट आसा ती कशी दिता. आयज उदकूच ना, वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिता. न्यू कंस्ट्रक्शन येता तांकां वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिता. आनी सरकार डिपार्टमेंट जो आसा हे डिपार्टमेंटान खरें म्हणल्यार लक्षांत घेवपाक जाय, कित्याक ऑलरेडी शॉर्टफॉल जो दाखयला 79 MLD दाखयल्लो आसा जो शॉर्टफॉल आसा. आनी तितूनच तुमी अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिता तांकां व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींग आसा, एग्जिस्टींग घरां आसा, रुरल एग्जिस्टींग घरां आसा ते स्ट्रक्चर जाता, अर्बनायजेशन जाता, तांकां तुमी उदक दिता. न्यू इंडस्ट्री आयली तांकां तुमी उदक दिता, म्हणल्यार एग्जिस्टींग आसा तांचें कितें, तांकां 2 वरां मेळटालीं ती 1 वर मेळटा, 1 वर जाल्यार अर्दे वर मेळटा. मागीर करतले तर कितें, थंय मागीर बोरवेल मारता, कोण बांयो मारता, इनलिगल चल्ल्या. आयज कितल्योश्यो बोरवेली बीन इनलिगल आसा, WRD मिनिस्टराक खबर आसता, लिस्ट काडलेली आसा कितलीशी. सो हे जे आसा तो PWD खंय ना खंय सांबाळपाक जाय. दुसरें म्हणजे आयज आमच्याच मतदारसंघ हांवें रिक्वेस्ट केल्लो, हांवें डिमांड केल्लो की अल्ट्रासोनीक जो मिटर गेज आसा ह्यो बसोवच्यो, जो टँक आसा, कित्याक उदक कशें येता, कितलें उदक येता, कित्याक आयज वॉटर थेफ्ट जाता. भायल्या भायर खंयच्या खंय कोण उदक घेता कांयच कळना. आनी टाकयेन कितें उदक, कित्याक टाकयेन पावलें म्हणटा उदकूच नासता. भायल्या भायर कोणान कनेक्शन मारला, कितें मारला हें कळपाक जाय. त्या मेन जी टँक आसा थंयच्यान हांगा पावता म्हटल्यार उदक नात, उदक कमी जाता. सो हेका लागून आमी डिमांड केल्लो, हांवें लॅटरूय केल्लें आसा की हे अल्ट्रासोनीक जो मिटर गेज आसा ही बसोवची म्हणून. आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यांनी हेजो जबाब दिवपाक जाय, कारण प्रत्येक कडेन आमच्याच मतदारसंघांत न्हू प्रत्येक कडेन हीच सिच्युएशन आसतली. स्पिकर सर, आमी थोडे प्रपोजल्स आमचेय घातलेले जे पायपलायन म्हणल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रुवमेंटान ते पेंडींग उरलेले आसा आमच्या शिरगांव गांवांत जावं आमच्या नेवरा, हे अपडेट करपाक जाय, बेगीनच्या बेगीन अपडेट करपाक जाय. कित्याक त्यो ओल्ड पायपलायन्स आसा, ऑलमोस्ट 40 इयर्स जाल्या हांवें मुखेलमंत्र्या कडेन उलयल्लो आसा हेज्या बद्दल, पूण अजून पर्यंत तेजो फुडलो जो प्रोसेस आसा जाल्लो ना. आनी हे प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर, आतां आमी पळयता आसता जशें CM सांगलें की बाकीचे जो स्ट्रेच आसा ह्यो आतां सगळे प्रपोजल्स आसा. आतां एक मुद्दमून हांव गांवनेम जो गांव दोगरी आसा विशय संबंदीत स्पेसिफीक सांगता स्पीकर सर, स्पेसिफीक तुमकां मदत करता स्पीकर सर. जो गांव दोंगरी प्रपोज 5 MLD आसा म्हणटा सराक मदत करपाची गरज ना स्पीकर सर, आपल्याला सांगता गावणे डेमा विषया संदर्भात आम्ही 3 स्केचन करून जसं जवळजवळ 80 कोटीचा टेंडर करतो. सो ते जातले तो रिप्लाय जाय म्हाका स्पीकर सर, तो रिप्लाय गावल्यार पुरो. सो स्पीकर सर, जसे CM सांगला स्पीकर सर, आयज जशें CM सांगला 15 दिसां भितर तो उदकाची सोय जी आसा आमी जी लिस्ट दिता तांकां दितलो म्हणून, हें आश्वासन घेवन हांव आयज बसतां. मात म्हाका दिसता फूल सभाग्रह आसा, CM 15 दिसांनी कसो करतलो ही चॅलेंज हांवूय एक्सेप्ट करता, तेंवूय कळपाक जाय आमकां. देव बरें करूं श्री कार्लोस फेरेरा. ऑनरेबल स्पीकर.